नमस्कार. हांव सॅम नायक फ्रॉम रेव्होल्युशनरी गोवन्स. आज गोवा घटक राज्य दीस, स्टेटहूड डे. आयच्यान अरावंड 1987 आमकां गोंयाक 25व्या राज्याचो दर्जो मेळ्ळो. आयच्यान 37 वर्सां पूर्ण जाल्ली आहात. पूण हेजो गोंयकाराक कितलो फायदो जालो, गोंयकार हेतूक कितलो समाधानी आसा आनी गोंयकार हेतूक कितलो सुरक्षीत आसा, आज वचत थंय पळोवपाक गेले जाल्यार गव्हर्मेंटाची आपली मनमानी चलता. गव्हर्मेंट आपल्या जायते डिसिजन्स घेता. हांगा लोकशाही म्हणटाली ती नश्ट जावन गेल्ली आहा. लोकांक आपले मत मांडपाक अजिबात अधिकार उरलो ना. एक टायमार आमी स्वतंत्र भाशण करपाच्या हिमतीचेर आसताले, पूण आतां खंयचेय जर इल्लिगल घडटा, खंयचें रॉंग घडटा म्हण जर आमी जर हेजेर जर आवाज काडत जाल्यार आमकां विदावट एनी इन्क्वायरी कारण भितर उडोवपाचे प्रयत्न चलतात, आमचो आवाज दाबपाचो प्रयत्न चलता. जाल्यार ह्या गोवा घटक राज्याचो फायदो कितें? आमी गोंयकार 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 म्हणून सोंपले आनी आज आमी गोवा घटक राज्य म्हूण मनयतात. आमकां इतलेंच कळपाक जाय की गोवा घटक राज्य जावन गोंयकाराक ताजो कितें फायदो जालो. गोंयकार खंय गोंयाक सुरक्षीत आसा, गोंयकार खंय आपली जमीन सांबाळूंक वा सुरक्षीत मानता, खंयच ना. आमी म्हणटाले ते फक्त आमचे एक मना समाधान. गोवा घटक राज्य, गोवा एक इंडिपेंडंट स्टेट जाली, सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता. जर आमी जर खरेंच एकवटान आनी जर सुरक्षीत रावपाक जाय जाल्यार आमी आमकां पयलें एक दवरपाक आनी वेवस्थीत आपली एकोप सांबाळया. देव बरें करूं. सॅम नायक फ्रॉम रेव्होल्युशनरी गोवन्स.